सत्यनारायणाच्या निमतान आज पूजे कडेन देवा कडेन आशिर्वाद मागला की सगळ्या मडगांवचे बरें जावं, कल्याण जावं. मडगांव म्युनिसिपालिटी ही तशी म्हणटा ती number 1 vibrant municipality, A class municipality. अशें मूळ आर्थीक शहरां भितर ह्या म्युनिसिपालिटीचो मेन काम आसा. हें शहर एक सुंदर आनी त्याच बरोबर एक वायब्रंट अशें दवरपाचें तें काम ते अनेक वर्सां चालू आसा. हें अशें बरे भशेन चालू जावं आनीकय भितर नवीन नवीन जे अनेक प्रकल्प आसतले किंवा लोकांचे सुविधे खातीर झडपाचें आसतलें ते सगळें कामां तांचें पूर्ण जावं. बरी भारतीय जनता पार्टीच्या आदाराचेर डबल इंजीन सरकार केंद्रांनी आसा, हांगाय आसा आनी त्याच बरोबर सगळ्यांनी मेळून मिसळून वेवस्थापने मडगांवच्या उदरगती खातीर काम करचें. Sir, Madgaon municipality first time पुजा करते. मडगांव नगरपालिका आपल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक, कावन्सिलरांक बरोबर घेवन सत्यनारायणाची पुजा पयले खेपे करता. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. खुबशे कडेन सत्यनारायणाची पुजा जातात, गणपतीची पुजा जातात, गणेश चतुर्थ सारा वेळ. सत्यनारायणाची पुजा अजून पर्यंत करूं आशिल्ली, ती पयले खेपेक आनी केलें. हांव नगरपालिका तांचे सगळे कर्मचारी, कावन्सिलर हांचें अभिनंदन करता की एक बरें पायंडा तांणी हांगा घाला. तातूंतल्यान सगळ्या लोकांक येवन पांय पडपाक मेळटा, देवाचे आशिर्वाद घेवपाक मेळटा, प्रसाद घेवपाक. हांव सगळ्यांक तांकां शुभेच्छा दिता. आज रक्षाबंधनाचो दीस, रक्षाबंधनाच्योय शुभेच्छा दिता आनी रक्षाबंधनाच्या दिसा सत्यनारायणाची पुजा जाता ही अत्यंत आनंदाची गजाल अशें हांव म्हणटा. फुडें चलतलें अशीच प्रथा एकदां सुरू जाली की मागीर कंटिन्यू चलता, कंटिन्यू उरता. हांव इतलें म्हणून आज ज्या भावनेंतल्यान तांणी जी पुजा घातलेली आसा, देव ताका खऱ्या अर्थान ताका पावूं दी, ही म्युनिसिपालिटी बऱ्या तरेन चलूं दी, मडगांवचो बरो बऱ्या तरेन विकास जावं दी आनी येणाऱ्या काळामध्ये तांकां राजकीय सामाजीक एक कारकीर्द घडोवपा खातीर तांकां बरें यश येवं दी, कारण त्या भावनेंतल्यान तांणी केल्लें आसा. आनी त्यामुळे देवा कडेन मागुया आमी की ह्या अध्यक्ष आनी बाकी सगळ्यांचें बरें जावं दी आनी ह्या शहराचें बाकी सगळ्यांच्या लोकांचें बरें जावं दी, असोच भाव देवा कडेन.